శ్రీ మహాలక్ష్మి స్వస్తానికి, శ్రీ మహాలక్ష్మి స్వస్తానికి, आमच्या 96 साली पायणीकार कुटुंबियांनी या लोकांनी सद्गिरी कुटुंबीय लक्ष्मीपूजन सुरू केलें. मागीर तें कांय एक 20 वर्सां पळय तें सार्वजनीक जालें. सार्वजनीक आमी देवूळ सुरू देवूळ आमी बांदून जालें 2006 तेन्ना 2007 आमी देवळांत लक्ष्मीपूजन सुरू केलें सार्वजनीक. आतां हें लक्ष्मण 96 वर्स आनी रथाक रथ सुरू आमी रथाची रथ सुरू जाल्यार आमगे 10 वर्स जालीं. 2006 हें देवूळ जेन्ना स्थापन जालें तेन्ना आमी रथाचें हें सुरू केल्लें पूण रथाची दशकपुर्ती आनी हो रस आमी मोठ्या मध्ये म्हणजे लक्ष्मण 3 दीस आमचो कार्यक्रम आसा. रथाचो कार्यक्रम तिसरी समाप्तीचो दीस आनी हो रथ मोठ्या उत्सवान मोठ्या धूमधडाक्यान गोंयचे सगळे संबंदीत भक्तजन महालक्ष्मी उपस्थित जावन महालक्ष्मी आशिर्वाद घेतात. लक्ष्मी म्हणून दशकपुर्ती सोहळो म्हणून आमी जैन आनी वसंत कामत कुटुंबी हो लक्ष्मीपूजनाचो रथोत्सव आमी सादर करतात.